प्रितीच्या भाव-भयणींनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 11वो विस्वोर वोड 27 आनी 28. लूक चॅप्टर 11 वर्सेस 27 and 28. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तो अशें उलयता थंयच आसतना जमलेल्या लोकांतले कोण एकल्या बायलेन व्हडल्या ताड्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें व्हड्डें बागी. पूण ताणें म्हणलें, हें खरें, तरी पूण देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळतात ती अदीक बागी. प्रितीच्या भाव-भयणींनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता की एक बायल जेजू कडेन येता आनी जेजूक म्हणटा, कित्याक जेजू जेन्ना ह्या संवसारांत आसलो थंयसर हजारांनी लोक येतालो, जेजू उतर शिकयतालो, देवाचें उतर शिकयतालो, उतराची सोजमणी दितालो, थंयसर अजबान मिलाग्री करतालो, म्हणटच लोक हजारांनी येतालो. आनी जेन्ना हो लोक सगळे पळयता, अजाबां पळयता, थंयसर आयच्या शिवर्तमानान एक बायल फुडें येता आनी म्हणटा, तुका सांबाळलेलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें व्हड्डें भागी. भाव भयणींनो, ही बायल कोणाची खबर कोत्ताली? ही बायल मोरयेची खबर कोत्ताली. ती जेजूचे आवयक मान दिताली. ती म्हणटाली, खरेपणी तुका गोर सांबाळला आनी तुका दूद दिलां तो व्हड्डो भागी. म्हणजे जे बायलेन तुका ह्या संवसारांत जल्म दिला ती खरेंच सुभागी, ती खरेंच म्हणजे व्हरती. तिणें इतलो मान दिलो देवान तुका ह्या संवसारांत हाडपाक, कित्याक जेजू इतलें बरें काम करतलो. आनी भाव भयणींनो, जे ही बायल उलयली जेजूक, समजा खंयचीय मायर आसली, तिजो माय एक व्हडलो देवाचो मनीस आसलो आनी तो ह्या संवसाराचो सुरवंडार आसलो जाल्यार ती मांयक अशे भाशेन चिंतपाक एकदम सारकें आसलें, कित्याक ती खरें सजमतेली आसली की हांव ह्या सुरवंडाराची आवय, हांव ह्या व्हडल्या देवाची आवय. आनी तिजें व्हडपण आसतलें ती खरेपणी सजमतेली की हांव एका पुताची एका भाग्यवन पुताची आवय म्हणून. पूण भाव भयणींनो, जो जाबाब जेजून त्या बायलेक दिलो तो आयज पासून आमकां खूब जाणांक सजमणी मेळोंक ना. म्हणून आयज आमी ह्या उतरांची नियाळ करुया. जेजू कितें म्हणटा हें खरें म्हणटा. तुवें कितें सांगलें की मोरी खरें सुभागी, खरें ज्या व्हड्ड्यान म्हाका दूद दिलां, ज्या कुसवोन म्हाका सांबाळला, ती बायल एकदम खरेपणी सुभागी. पूण जेजू म्हणटा, तरी पूण देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक भागी. म्हणटच भाव भयणींनो, जेजू आयज कितें सांगूंक सोदता, ते बायलेक कितें सांगूंक सोदता? तो म्हणटा, हांव आयलो ह्या संवसारांत तुमकां ही देवाची बरी खबर दिवपाक, हांव तुमकां आयलां शिवर्तमान परगट करपाक, हांव तुमकां आयलां ह्या संवसारांत देव तुमचो इतलो मोग करता तें दाखोवपाक. पूण तुमी फकत म्हजें उतर आयकशात जाल्यार, एका कानान आयकून दुसऱ्या कानान सोडशात जाल्यार तुमकां कसलोच फायदो जावचो ना. पूण जो कोण म्हजें उतर आयकता, तें उतर सांबाळटा, त्या उतराचेर नियाळ करता, तें उतर आतां आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत पाळटा, तो मनीस, ती बायल खरें सुभागी. तर आयज भाव भयणींनो, आमी आमकांच एक प्रश्न विचारुया. आमी सदांकाल देवाचें उतर आयकता, हें दिसपट्टें देवाचें उतर. खूब लोक म्हणटा, ब्रदर तुवें धाडूंक नाय, मातशें धाड, हें आमी उतर आमी धाडटा तांकां. पूण हांव भाव भयणींनो विचारता, हें दिसपट्टें देवाचें उतर जें आमी शिवर्तमान आयकता, ह्या उतराचेर आमी खरेपणी नियाळ कोत्ता काय? जे युट्यूबाचेर व्हिडिओ येता जे आमी आयकता तितलेंच आमी आयकता काय? आमी म्हणटा हें आयकलें, बरें दिसलें, पूण आमी ताचेर नियाळ कोत्ता काय? हें नियाळ केल्या उपरांत आमी तें आमच्या काळजान सांबाळून तें उतर आमी पाळटा काय? आयज खरीत भाशेन जें जेजून आयज सांगलां ते बायलेक आनी आमकां सगल्यांक सांगता, तो म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक सुभागी, ती अदीक भागी. तर आयज खरीत भाशेन भाव भयणींनो, आमी देवाचें मोगसाणें मागुया.
आमी फकत दोन केला जाल्यार फकत उतर आयकलां बरो शर्मा आयकला सगळें देवस्पण केलां पूण खरेपणी तें उतर पाडूंक ना आमच्या जिवितांत तर आयज आमी खरेपणी देवाचें बोगसणें मागून ह्या उतराचेर आमी खेरीत भाशेन आमच्या मागण्याच्या वेळार नियाळ करुया हें उतर जें आमी आयकता उतर सांबाळून तें आमच्या दिसपट्या जिवितांत पाडूंक आमी सुरवात करुया आनी खरेपणी ज्या उतरांनी जेजून आमकां सांगलां की आमी उद्दीक सुभागी जातले जेन्ना आमी तेजें उतर पाळटले हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.